नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. तीन सिलेंडर फुकट दिवपी सरकारान वाडून दवरल्यात सिलेंडरांचे रेट. लोकांचो सरकाराचेर टिकेचो शिंवर. सीएम सांगता भिवपाची गरज ना, 15 दिसांचो आसा स्टॉक. प्रियोळ मतदारसंघात अजून पावलो ना डेव्हलपमेंट नावाचो रोग. गोविंद गावडेन उक्तायली खोशी. 39A चेर मात फूक मारून पियेलो ताक. गोंयभर मनयली भाग्य विधातो भाऊसाहेब बांदोडकराची 115वी जयंती. भाऊसाहेबाच्या पक्षान घडयले गोंयाक योगदान दिवपी प्रभावी राजकीय फुडारी, सांगले सुदीन ढवळीकरान. आणि आता खबरो विस्तारान. 3 सिलिंडर फुकट दिता अशें सांगपी भाजपा सरकारान प्रत्यक्षात सिलिंडराची रेट वाडोवन दवरल्यात. सरकार करोडांनी रुपया इव्हेंटा खातीर वापरपाक शकता, जाल्यार सामान्य मनशाक परवडटा अशा दरात सिलिंडर कित्याक दिवपाक शकना? गोंयकार सीएमाक प्रश्न विचारपाक लागल्यात. इराण इस्रायल झुजाक लागून देशात गॅस सिलिंडरांचो उणाव तयार जाला. गोंयांत फकत 15 दीस पावतलो इतलो सांठो उरला अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधानसभेत सांगले. कांय कडेन बूक करूनय सिलिंडर मेळनात. अशा वेळार सरकारान सिलिंडरांचे दर देऊन लोकांक थाकाय दिवपाक जाय आसली. गोंयकार मागपाक लागल्यात. गॅस सिलिंडराच्या उणावाचो धग बसलेल्यांनी सरकाराक धारेर धरपाक सुरवात केल्या. आनी एक गजाल म्हटल्यार अशी आसा की हो सिलिंडराचो जो आतां जाल्लो आहा, इशू जो जाल्लो आसा, ही एक अपघात अवसर म्हणटा तो एक सरकारान सोदून काडलेलो आहा. हांव कित्याक म्हणटा की सिलिंडराची रेट जी आसलेली ती 867 आसलेली ती सरकारान 970 केल्या. ह्या टायमार ताणी ही रेट वाडोवंक नाकारलेली. कित्याक आमी पळयलां की रेट जी आसा सिलिंडराची ती पयलींसूनच जास्ती आहा. जरी तर गव्हर्मेंट करोडांनी इव्हेंट्सांक तर वापरूंक शकता, करोडांनी 300-400 करोड तर हे कासिनोक वेव करूंक शकता, जाल्यार 70 रुपया एक फॅमिलीक हांकां करूंक व्हडलें नासलेलें. आनी दुसरें हांव याद करून दिवंक सोदता हे BJP सरकाराक आनी खास करून प्रमोद सावंतान. ताणें सांगलेलें बायलांक की 3 सिलिंडर आपूण फ्री दितलो म्हणून. आतां फ्री दिवपाचें तर सोडूनच दी. आतां वयल्यान 70 रुपया वाडोवन हें कॉस्टींग जें आसा तें घराच्या बजेटान बसोन ती भाशेन केल्लें आसा. सो जितली हे कॉमर्शियल एस्टॅब्लिशमेंटां जी आसा ती सगळी सिलिंडराचेर डिपेंड आहा. आनी मेन म्हणटा ते सगळे धंदे जे आसा आमच्या कलंगुटाचे चडशे रेस्टॉरंटां सुबेज आसा. रेस्टॉरंटां हॉटेलां ही सुबेज आसा. म्हणटून जरी तर हे सिलिंडर तर बंद जाले जाल्यार म्हाका दिसता ही 2 म्हयने जे सिजनाचे उरल्या ते सगळ्यांचे लोकांचे बरें चलचें ना. आनी फुडलें आमी वयशे जाल्यार आमकां मागीर ते 2 सिलिंडर आसूं ना सो आमकां स्टाफांची सॅलरी दिवपाक जाय, जे काम करता तेंची सॅलरी दिवपाक जाय. हे तर आमकां दिवचेच पडटलें. हे तर आमकां गव्हर्मेंट भरून दिवपाक जाता. हे आमच्या भारतीय जनता पार्टीचं सरकार आत्मनिर्भर जावपाक जाय म्हणून. आत्मनिर्भर जाता आसतना तांकां खबर ना की आमी दुसऱ्या देशाचेर आमी डिपेंड आसा म्हणून. आमकां गॅस जाय, आमकां परत पेट्रोल जाय, डिझल जाय, क्रूड ऑयल जाय, हे भायल्या देशांतसून येता हे हांकां खबर आसा. हांगा अमेरिकेन जवळ जवळ 100 वर्साचे तेंच्यांनी आपले पुरामीत करून दवरलेले आसा. गॅस जावं पेट्रोल जावं. आनी हे वयता अमेरिकेक मिठी मारता. आनी आमचे कडेन म्हणटात ते आयज आमची अशी परिस्थिती आसा, आमी जशे लोन काडटा तशे हेंच्यांनी ह्या BJPच्या सरकारान भारत देश घाण दवरलेलो आसा. आनी अमेरिका हांकां सांगता की तुमकां एका म्हयन्याचे पेट्रोल ते दितले म्हणून, गॅस ते दितले म्हणून सांगता. आमी निवडून दिलेले आमकां देश बरो जाय म्हणून. आयज आमकां वतान पावसान हे आमचे भाव रावलेले आसा. आनी येयल्ले दिसा जेन्ना इंटरनॅशनल मार्केटान जेन्ना पेट्रोलाची दर जेन्ना देंवता तेन्ना आमचो गॅसीचो रेट, पेट्रोलाचो रेट देवाना. जेन्ना भारतीय जनता पार्टी सरकारान जेन्ना इंडियन जेन्ना हे असली आपत्ती येता तेन्ना ताबडतोब एका मिनटा भितर ते वाट पळोवन दलालो भारतीय जनता पार्टी सरकार जप करून रेट वाडयता. हे कित्याक लागून? आयज आमी गोंयच्या लोकांक सांगून करता. मिनिस्टर प्रमोद सावंत येयल्ले दिसा सांगता हे पळय, हे आयका. पळय प्रमोद सावंत येयल्ले दिसा सांगता तुमकां सगळे भिवपाची गरज जर ना जर म्हणटा न्हू
हे आमच्या गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की ह्या सरकार हो नाकाम सरकार हांकां जाय थंय हेंच्यांनी करपाक जाय आसलें. हे देवळां बांदूंक उरले पूण हे आमकां जी वस्तू जी जाय की पेट्रोल जाय, आमकां गॅस जाय, अन्नधान्य जाय, हेजेर हेंचें कांयच हे ना. पूण हेंकां मजा मारपाक जाय. आनी आमचे भाव जे आसात पळयात तुमी, ह्या सकाळ थंय लायनी उबे रावले जाय. एक्चुअली तो गॅस जो बुकींग करता न्हू तेणी हांगा बसून बुकींग करपाक जाय आनी कोणें तुजी बूक केली ना फुडें सोमतो ताका सिलिंडर थंय दिवपाक जाय. थंय लायनी उबे रावंक जाय, परत हांगा लायनी उबे रावंक जाय. कारण कितें ताका पॅनीक जाल्ले आसा. सिलिंडर ना म्हणून पूण कमर्शियल सिलिंडर ना आमचे कडेन. डॉमेस्टीक सिलिंडर अवेलेबल आहा पूण दिसाक 300 सिलिंडर आहा म्हणटा ती गाडी. पूण तेंचे सिलिंडर येतले आफ्टर 2 days. पूण लोक सकाळी 6 लायनीक रावल्ले आनी लायन आतां यूज जाल्लेली. मागीर आमी MLAक घेवन येयले. आमी MLAक सांगलें तेंचे कडेन उलयले आमी सिलिंडर एजन्सी वाले कडेन. ते म्हणाले आमी टोकन दिता म्हणाले. मागीर टोकन दिवन ऑलरेडी 4 वरां आतां रावताले. मागीर तुका सांजचे आपयताले परतून आनी 4 hours आनी ते कोण लायन वाडलेली काल सगळें पावली फुडें. पूण त्या सरान तेंचे कडेन उलोवन तांकां सांगलें जे कोण येयले आतां 300 टोकन दिता तेंचे पेमेंट इमिजिएटली घेवपाचें आनी तांकां एक टायमींग दी. 2 o'clock तांकां आपय. तुमची गाडी आतां 1:30 येताले जाल्यार 2 o'clock सांगता वचून बुदावान वचून घे. आतां होम डिलिव्हरी जावपाचें ना. तुमकां खबर आहा वराचे प्रायसीस जाल्ले आहा. गॅस येयना भायर आमचे कडेन येयला की ऑस्ट्रेलियन गॅस येयना. डॉमेस्टिक आसा कमर्शियल हय डॉमेस्टीक आहा सगळे घरांनी पावतले. पूण आफ्टर 1 month आतां एक सिलिंडर पयलीं कितें आसलें आफ्टर 21 days यू कॅन बूक आनी यू कॅन गेट होम डिलिव्हरी. पूण आतां होम डिलिव्हरी जावची ना. तांकां मातशें थोडे दीस हांगर येवचें त्रास काडचे पडटले. आनी सरकारान पयलीं आमकां कोविडान काबार केलो. मागीर नोटबंदीक लायनीक दवरलो. आतां पळोवंक शकतात तुमी सिलिंडर हे हांगा जे लोक जमलेले आहात पळय कितकेशे लोक जमलेले आनी सिलिंडरा खातीर कितके लोकांक त्रास जाता. हांगा जाणटे कितके जाण येयल्लेले आसात पळयात, भुरगीं आसात हांगा कशे त्रास काडटात ते पळयात. आनी हेज्या पयलीं जी स्मृती इराणी जेन्ना 10 रुपया 20 रुपया वाडटाले पळय तेन्ना ती रस्त्यार देंवताली आनी म्हणटाली कितें कांकणां धाडटा प्रायम मिनिस्टराक आनी कितें धाडटा अशी म्हणटाली ती. आतां ती स्मृती इराणीन आतां जो प्रायम मिनिस्टर आहा पळय ताका कांकणां धाडूंक जाय आसलेली ती आतां खंय आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीची जी महिला जी आसा पळय ती रस्त्यार देंवताली 10 रुपया 5 रुपया वाडयना फुडें ती आयज खंय आसा. फुडले 15 दीस पावतलो इतलो गोंयांत गॅस सिलिंडराचो सांठो आसा. घरगुती वापराचो सिलिंडर स्टॉक आसा. त्या बाबतींत भिवपाची गरज ना CMान सांगला. जाल्यार CMाच्या स्टेटमेंटाच्यो बकच्छो मारतना युरीन म्हटलें सरकाराची म्हजी गॅस नांवाची नवी स्कीम येता. पंप घेवपाचो आनी वारें मारपाचें गॅस येतलो. आमदार केदार नायकान सिलिंडराचो विशय काढलो. व्यावसायिक वापरा खातीरचो सिलिंडर मेळना हेवूय ताणें सभाघराचे नदरेक हाडून दिलें. CMान जाप दितना सांगलें गॅस सिलिंडर एजन्सीनी व्यावसायिक गिरायकांक सिलिंडर दिवचे न्हू. ह्या संबंधात केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंग पुरी कडेन उलयलां. CMान सांगलें 15 दीस पावतलो इतलो घरगुती वापराचो सिलिंडर स्टॉक आसा पूण कमर्शियल वापरा खातीर भिवपाची गरज आसा हेवूय CMाच्या उलोवपांतल्यान दिसून येयलें. LPGचे मिटींग जावपाक लागले तेचे पॅनीक जाल्या लोकांनी. एक म्हणजे मरे फॉर द रेजिडेन्शियल कुकींग पर्पज सिलिंडरचो सांठो उपलब्ध आसा. ताका कोणाकूच म्हणजे इतके पॅनीक जावपाची गरज ना. प्रॉब्लेम आसा कमर्शियलचो. आमी ऑलरेडी कंटिन्युअसली वी आर इन टच वीथ द सेक्रेटरी फॉर द पेट्रोलियम आनी हेजे रिस्टोर करतले हाची खात्री आसा. बट एट प्रेझेंट वी वॉन्ट टू फॉलो द गायडलायन गिवन बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. हीच गायडलायन फॉलो करची पडटा. कित्याक तो ऑल इंडिया लेवलाचेर तेंच्यांनी केला. बट तांचोय प्रयत्न जाता तितके बेगीन ऑपरेशनल रिव्ह्यू मिटींग आसली ती रिव्ह्यू मिटींग घेतली. गोंय सरकार म्हणजे कशें जाला कमर्शियलांच्या बाबतींत थोडोसो प्रॉब्लेम सुरू जाला. गोंयांतूय बी सुरू जाला बट रेजिडेन्शियलाक अजून पर्यंत प्रॉब्लेम ना. बुकींग बंद केला कोणी एजन्सीन करूंक ना. गॅस सिलिंडराच्या उणावाक लागून टुरिझम इंडस्ट्रीचेर परिणाम जातलो हो भंय विरोधकांनीच न्हू तर मायकल लोबो सारकिल्ल्या सत्ताधारी आमदारांनी उक्तायलो. तरीक CM भिवपाची गरज ना म्हणटा हेचे विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान अजब उक्तायले. त्याच्या कोतान सरकाराची म्हजी गॅस नावाची एक नवी स्कीम येवपाची आसा. हे स्किमीचे फायदे युरीन सांगले. आयकात युरीक. कालच्या दिसाकूय आमी सांगलें LPG गॅसाचे प्रॉब्लेम आसा. टुरिझम इंडस्ट्री बंद जावपाक शकता. मायकल लोबोनी म्हणलें 2 दिसान बंद जातली. कांय भिवपाक गरज ना म्हणून लावलो. सिलिंडराचो कोटा आसा. आज
लायन चोयल्यार सगळे डेपोचेर सगळे लोक भियेलेले आसा. म्हाका खबर ना हो सरकार हो मुखेलमंत्री अजून कित्याक भिवपाची गरज ना म्हणटा तो. आनीक हांवें आयकिल्ले ते भाशेन न्यू स्कीम येवपा आहा, म्हजी गॅस स्कीम. ही स्किमीन कितें, गॅस घेवपाचो, पंप घेवपाचो, सायकलीचो आनी वार घालपाचें. हेजेर सरकाराचे 2 in 1 इफेक्ट. लोकांक सिलिंडरूय मेळ्ळो, एक्सरसायजूय जाली. आज जेन्ना कर्नाटकाचो सरकार, जेन्ना महाराष्ट्राचो सरकार, जेन्ना दिल्लीचो सरकार सगळे अरेंजमेंट करता, मुखेलमंत्री हेजेर उलयना. आज म्हाका दिसता जेन्ना असेंब्ली आसा हेजेर क्लॅरिटी आसपाक जाय, लोकां मदें अवेरनस क्रिएट करपाक जाय. पॅनीक बायींग जालेलें आसा, एक एकलो 10-12 सिलिंडर घेवन वेता. दीज आर ऑल रिपोर्ट्स. डेव्हलपमेंट नावाचो रोग अजून तरी आपल्या प्रियोळ मतदारसंघात पावलो ना हेची खोशी भाजपातलो माजी मंत्री गोविंद गावडेन उक्तायल्या. उतराची ताक, धा आनी वादाचो भंय ओळखून गोविंदानूय ताक फूग मारून पिवपाचो यत्न केलो. आपणे 39A रोग म्हटलें ना हें मुजरत मिडियाक सांगलें. नाजाल्यार स्टेटमेंट बॅकफायर जातलें, गोविंदान भंय उक्तायलो. विधानसभेत गॅलरींतल्यान गोंयच्या 4 आंदोलकांनी बावटे दाखयले आनी त्या उपरांत एकच खवदळ जालो. जो तो विचारपाक लागलो तांकां बावट्या सयत येवपाक दिलेंच कोणें. त्याय फुडें गाजली ती सीएमाची टेररिस्ट ही उतरां, इतली की सीएमाकय मिडिया म्हऱ्यांत स्टेटमेंट दिवचो पडलो. आतां ह्या वादा उपरांत आमदार मंत्री स्टेटमेंटां करतना ताकय फूक मारून पियेवपाक लागल्यात. गोविंदानय अशीच सादुरताय दाखयली. मेगा प्रोजेक्ट पावले नात म्हण खोशी उक्तायली. आपल्या मतदारसंघात मेगा प्रोजेक्ट पावले नात म्हण खोशी उक्तायली. विकास मर्यादित जावचो हें प्रांजळ मतय तितलेंच परखडपणे तेणें उक्तायलें. विकास मर्यादेत रावन चलता हय ह्या प्रश्नाकय गोविंदान स्पश्ट जाप दिली. पळयात. म्हज्या मतदारसंघात अजून पर्यंत तरी तसो इफेक्ट जाले ना. म्हणून आज दुसरे कडेन जर जाता, आज नाल्यार फाल्यां म्हज्या मतदारसंघात तो हो रोग जो आसा हांव म्हणटलो तो पावतलो. कारण म्हजो मतदारसंघ हो झऱ्या वजऱ्यांनी, शेतां बाटांनी, कुळागरांनी, दोंगर खेडापाड्यांनी वसल्लो मतदारसंघ. आनी हेच म्हजें वैभव, हीच म्हजी मतदारसंघाची वळख आनी हेच म्हजे ते शेतकार जे भाऊसाहेब बांदोडकराच्या स्वप्नांतले आसा आनी ते अजुनूय राखून दवरलेले आसात. मार्शलचो थोडो जर भाग सोडलो तो हांव येवचे पयलो तांची कांय गोश्टी घेतली आशिल्ली. म्हजें एक स्वप्न आसा की म्हज्या मतदारसंघान ज्यो मूलभूत ज्यो गोश्टी दिवपाक जाय, रस्ते, उदक आनी वीज, हें पयलू जे आशिल्ल्या लोकांक मेळपाक जाय. जसो म्हज्या मतदारसंघान जो विशय आसा तसोच तरेचो संपूर्ण गोंयचे मूळ गोंयकार जे आसात किंवा आज जे वास्तव्य करून आसात तांकां आज तांचो विजो जावपाक जायना. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्ष दिवपाची गरज आसा. जे आमी केरींग कॅपेसिटीचेर ज्यो कांय गोश्टी उलयतात किंवा आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना, आमी हाडून हाडून आमचेर वजें घालतात, तें बरोबर न्ही. इतलेंच म्हजें हांवें तुका रोग बीक म्हणूना. हांवें म्हणलें म्हज्या मतदारसंघान तुवें म्हाका प्रश्न कितें म्हणला 39 तुवें करुना. ह्यो जे डेव्हलपमेंट जाल्लो तो म्हज्या मतदारसंघान चलता का तुवें म्हणला. हांवें म्हणलें ना, म्हज्या मतदारसंघान अजून पर्यंत तो डेव्हलपमेंटाचो रोग अजून येवना. तितले मोठे संख्येन जे मेगा प्रोजेक्ट बीन आहा पळय न्ही ते अजून पर्यंत येवना. हांवें 39 रोग बीन म्हणूना. तुमी मिस तो करूं नाका, फाल्यां सगळे तो बॅकफायर जावन ना ते क्लॅरिफाय करपाक लागून. सो हांवें अशें इट इज अ लेजिस्लेटीव हें आसा, पूण ताका मर्यादा आसची. ते मर्यादे भितर आसचें हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. मर्यादे भितर रावन ताजो विकास जावचो हें म्हजें प्रामाणीक मत. पूण आयज पासून ते मर्यादेन चलता सामकें तें तुमी सगळ्यांनी पळयलेलें आहा मरे तें. आनी म्हाका आनी तुमी कितें सांगता. गोंयचें भूषण आनी गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराची 115वी जयंती आयज गोंयभर मनयली. पणजे पोरण्या सचिवालया कडल्यान पुतळ्याक हार घालून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान भाऊसाहेबाच्यो यादी जागयल्यो. फोंड्या फर्मागुडी JCIन बांदोडकार जयंती मनयली. भाऊसाहेबाच्या पक्षान प्रतापसिंग राणे, शशिकला काकोडकार, रवी नायक, डॉक्टर काशीनाथ जल्मी, रमाकांत खलप, प्रकाश वेळेपा सारकिल्ले साबार लोक फुडारी तयार केले. ह्या फुडाऱ्यांनी राजकीय मळार आपापली छाप दवरल्या, सुदीन ढवळीकरान सांगलें.
गोयचे भाग्यविधाते स्वर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकर गोयचे पहिले मुख्यमंत्री हांचो आज जयंती. तांच्या जयंतीच्या निमित्तान तांकां आदरांजली दिवपा खातीर हांव आमदार जी तारोलकर, एनजीपीचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर आनी CS आनी ॲडमिनिस्ट्रेशनातले सगळे जुन्या सचिवालयाचेर आनी नवीन सचिवालयात बांदलेल्या ह्या पुतळ्याचेर तांकां आदरांजली दिवपाक हांगासर आज आमी आयिल्ले. भाऊसाहेब बांदोडकरांक सातत्यान गोंयच्यो कंटिन्युअसली म्हणजे आमी जशें म्हणटा की 4th जनरेशन आतां म्हणजे फ्रिडम फायटर गेली 60 वर्सां कंटिन्युअसली तांकां याद करता, उगडास करता. तांच्यांनी केल्ल्या कामाचो उल्लेख हो सातत्यात जाता. म्हणजे एड्युकेशन सेक्टर आसतलें, इंडस्ट्रियलायझेशन आसतलें, तांच्या सेक्टरांत तांच्यांनी गोंयची केल्ली उदरगत तें आमच्या मुखार आसा आनी ताज्याय फुडें सातत्यात आमी तांकां याद करीत रावतले. हांव परत एकदां गोंयच्या लोकांच्या वतीन आनी गोंयच्या सरकाराच्या वतीन तांकां आदरांजली दिता. त्या वेळावयली परिस्थिती गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर जी परिस्थिती आमी सगळ्यांनी अनुभवल्या ती जर पळयत जाल्यार आमकां एक कणखर नेतो त्या वेळार गोंयकारांक जाय आशिल्लो आनी हो कणखर नेतो आमकां मोगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान भाऊसाहेब बांदोडकर मेळ्ळो आनी ताजें प्रेम हें सगळ्या गोंयच्या गरीब जनतेचेर आशिल्लें आनी त्या खातीरूच आज भव्य दिव्य अशें गोंय आज वेगवेगळ्या हातूंतल्यान जगाच्या नकाशाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. शिक्षण क्षेत्रांत केल्ली भरीव कामगिरी आज आमकां मुखार घेवन गेल्या आनी त्या खातीरूच गोंयचो नागरीक जो आसा तो सुजलाम सुफलाम जालो. भाऊसाहेब बांदोडकर आनी ताई यांच्या तर्फे जरी मुख्यमंत्री जालो ना तरी जे मुख्यमंत्री गोंयांत जाले ते मुगो पक्षाचे स्ट्रॉंग कार्यकर्ते आशिल्ले. प्रतापसिंग रावजी राणे आसूं किंवा बाब रवी नायक आसूं, जरी रवी नायक नासले आनी प्रतापसिंग रावजी राणे तर 16 वर्सां पेक्षा चड मुख्यमंत्री आशिल्ले. हे जरी दोगूय नाशिल्ले पूण तांणी एक दाखोवन दिलें की भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर आनी ताई नंतर मुख्यमंत्र्याची खुर्ची तांणी घेतिल्ली आनी हें सत्य आसा. भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पक्षान म्हणजेच मोगो पक्षान कितलेशेच नेते निर्माण केले आनी हे नेते बहुजन समाजाचे नेते, गरीब जनतेचे जनते खातीर काम करपी नेते आनी तांणी मागीर पक्ष बदल करून ते दुसऱ्या पक्षांत गेले. ताची चूक मोगो पक्षाची ना, तांची चूक आसा अशें म्हाका दिसता. अशेच नेत्यान बाब रमाकांत खलप आसा आनी डॉक्टर काशीनाथ जल्मी आसा आनी बाब प्रकाश वेळीपूय आसा. आमी अशे नेते आमी विसरूंक शकना. ते जरी दुसऱ्या पक्षांत गेले तांची जबाबदारी, तांचें नांव तांणी ह्या गोंयांत दवरिल्लें आसा अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर तांकांय शुभेच्छा दिता आसतनाच आमी मुखार बरें काम करुया अशी इच्छा व्यक्त करता. भाऊसाहेबाची जयंती निमतान आदलो मुख्यमंत्री रवी नायकान फोंड्यां मॅरेथॉन सुरू केली. तिका आतां 42 वर्सां जातात. JCIचे जोड पालवान अनु मॅरेथॉन दवरल्या. रितेश नायकान ते विशींची म्हायती दिली. So we have conducted annual running race in the memory of our ex-Chief Minister late Dayanand Bandodkar sir. And this is our 42nd annual running race which was started by our ex-Chief Minister of Goa late Ravi Sitaram Naik. So in spite of examination we had 150 participants from across schools from Ponda area and in spite of examination that was a huge number. So I congratulate everyone and this annual running race is from today onwards will be renamed in the name of our Ravi Sitaram Naik. So thank you everyone. नाईक सगळे JCIचे मेंबर आणि आज म्हाका दिसता जे भाऊसाहेब बांदोडकरान जी इतली उदरगत जाली गोंयांत ते शिक्षण मळाचेर, कला क्षेत्रांत तशेंच इंडस्ट्री जेन्ना ते मुख्यमंत्री आशिल्ले जाल्यार ते इंडस्ट्री सगळ्यो हाडल्यो. मागीर तशेंच शाळा सगळी गांवांनी शाळा पावली. एज्युकेशन सगळ्या भुरग्यांक मेळ्ळें आनी भुरगीं शिकून एक बऱ्या पोजिशनार पावली. तशेंच इंडस्ट्री मळाचेर सुद्दां खूब इंडस्ट्रीज आयल्यो आनी रोजगार मेळ्ळो लोकांक. सो भाऊसाहेब बांदोडकरान लोकां खातीर खूब कार्य केलां. तेंचें कार्य आमी विसरपाक शकना म्हणून आमी दर वर्सा जे आमचे वडील लेट रवी नायक सरान जी स्पोर्ट्समॅन डे मनयता. कित्या खातीर भाऊसाहेब बांदोडकर सुद्दां बरे क्रिकेट खेळाडू आशिल्ले, ते बरे बॅडमिंटन प्लेयर आशिल्ले. सो तेंच्या खातीर तेचे यादीन हे इतले वर्सां
आमी 1991च्यान ही स्पोर्ट्स मनयता. हांव थंय JCIचे सगळे अध्यक्ष आनी मेंबराक थँक्यू म्हणटा. नागरी पुरवण खात्यान फेअर प्रायस शॉप विक्रेत्यांक लुकसाण भरपाय दिली. सुमार 450 जाणांनी लाव घेतलो. गोंय सरकाराच्या नागरी पुरवण आणि गिरायक वेव्हार खात्यान भौशीक वितरण वेवस्थेत तंत्रीक गजालींचेर कार्यशाळा घडोवन हाडली. तेच बरोबरीन फेअर प्रायस शॉप विक्रेत्यांक लुकसाण भरपाय लेगीत दिली. करोड जे आसा पळय आज हांगा डिस्ट्रीब्यूट जावपाचे आहा 450 लोकांक. सर म्हाका सांगिल्लें दिसता की 70-80 जे आसा ऑन एन एवरेज प्रत्येक FPS डिलरांक मेळटा. ही एक सामकी आनंदाची गजाल आसा. दुसरें मागीर म्हाका खुबशें सांगिल्लें दिसता की फाटल्या काही तेंपाक आमच्या मान्य CMच्या मार्गदर्शना खाला आमी खुबश्यो गजाली चाली लायल्यो. तितून एक रूट ऑप्टिमायझेशन म्हणल्यार पयलीं तुमकां FPSान जे आसा पळय ते विविध तालुक्यान वयचें पडटाले. तुमच्या तालुक्यान जे आसा पळय तुमच्याच तालुक्यान डिस्ट्रिक्ट करताले. आतां तशें ना. पयलीं माशेलांतलो मनीस जो आहा पळय ताका फोंड्या येवन धान्य कलेक्ट करचें पडटालें. आतां ते धान्य जे आहा पळय माशेलांतलो मनीस पिचोले वचून कलेक्ट करूंक शकता, सांखळी वचून कलेक्ट करूंक शकता. सो ही गजाल. सो तितून एक 10% जे आसा पळय ते तुमचे हे कॉस्ट आहा पळय तो रिड्यूस जालो. दुसरें सर आमी डिपार्टमेंटान डोर स्टेप डिलिव्हरी पयलीं फेअर प्रायस शॉपाक सर प्रत्येक गाडी घेवन जे आसा पळय ती गाडी घेवन येवचें पडटाली स्वताची. आतां डिपार्टमेंटान स्वता गाडयो लायल्ल्यो आहा आनी एक डिपार्टमेंट पे करता तांकां. सो आमी कितें एन्श्योर केल्लें आहा की तुमचे ड्रायव्हर जे आसा तो पयलींचे एकूय ड्रायव्हर जवळ 85 ड्रायव्हर सर ओनर्स ऑफ व्हेकल्स आनी जवळ 120 व्हेकल्स ह्यो आमी तश्यो त्यो एम्प्लॉय केल्यो. दुसऱ्या त्या मनशा कॉन्ट्रॅक्ट एजन्सी जी आसा पळय ताका दुसऱ्यो गाडयो हाडपाक दिवना. तितून एक एन्श्योर जालें की तेंचे ते लायव्हलीहूड जे आसा पळय तांचो संवसार जो आसा पळय त्या जाणट्या लोकांचो व्हेकल ओनर तो प्रोटेक्ट जालो. अश्यो कितल्योश्योच गजाली आमी माननीय मुख्यमंत्री यांच्या मार्गदर्शना खाला प्रमोद सावंतान ही लुकसाण भरपाय भेटयली. गोंयभरच्या सुमार 450 लाभार्थ्यांक 3.25 कोटी वाटले. भौशीक वितरण वेवस्थेत नव्या तांत्रिक सुदारणांचो आस्पाव करपाचेर कार्यशाळेत भर दिल्लो. एक सिव्हिल सप्लाय ऑफिस आम्ही नव्या जागेत आत इनॉग्रेट केलें आणि दुसरें फेअर प्रायस रिलेटेड तुमचे उरलेले ड्यूज कोविड काळांतले उरलेले ड्यूज हे दिवपा खातीर आयोजीत केल्लें हें फंक्शन. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांची वन नेशन वन रेशन आणि प्रधानमंत्री अन्न कल्याण योजना किंवा गरीब कल्याण योजना हे लोकां पर्यंत पावोवपाचे एम्बॅसिडर जर कोण आसत जाल्यार ते एम्बॅसिडर तुमी आसा. तुमचे परत एकदा हांव अभिनंदन करता की खरोखरूच तुम्ही सगळे जाण सर्व्हिस सेक्टरान आसा म्हणपाक काय हरकत ना. आमी तशें म्हणटा की गव्हर्मेंटाचो डायरेक्टली लोकां कडेन डील करपी मनीस कोण किंवा लोकां कडेन डील करपी शॉप कोणाचे जाल्यार ते तुमचे आसा. तुम्ही जितके बरें सरकाराचे मोदीजीचे मजे सांगतले तितके बरे लोक आयकतले. कारण हांव सातत्यान म्हणटा आमी जरी कितें सांगच्या पेक्षा तुमी सांगप म्हत्वाचें आसा. म्हाका एक दोग जाण एकटो निवेदन दिवन गेलो, एकटो कानान सांगून गेलो वेगवेगळ्यो गजाली. बट तुमचो डायरेक्टर म्हाका सातत्यान तुमचे वेगवेगळे विशय म्हाज्या समोर मांडीत आसता. आमी जशे लोकांक म्हणजे कमी रेटीत गंव दिता, तांदूळ दिता, फ्री ऑफ कॉस्ट गंव दिता, तांदूळ दिता. थोड्या जाणांक आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिता, थोड्या जाणांक आमी कमी रेटीन दिता. आणि फेअर प्रायस शॉपवाले गेली कितलीशीच वर्सां म्हणजे आमी म्हणटा जनरेशन टू जनरेशन. हांव कित्याक ती आजी आनी नातू आयिल्ली तेणी म्हाका सरळ सांगलें आपल्या आज्जेच्या नांवाचेर शॉप आसा. आतां हांव पळयता म्हणजे 2-2 जनरेशन ही सेवा तुमी लोकांक दिता आणि ती सेवा तुमी लोकांक दिता म्हणून पयल्यात पयली तुमचे परत एकदा हांव सरकाराच्या वतीन आणि मोदीजीच्या वतीन बी तुमचें अभिनंदन करता. आणि एक गजाल हांव मुद्दाम सांगता, म्हाका खबर आहा तुमचें कमिशन वाडोवपाक जाय. पण आमी एक गजाल आतां पर्यंत जी केली जे गाडयो ट्रान्सपोर्ट व्हेकल आमी त्योच मेंटेन दवरपाच्यो. तुमचो जो ट्रान्सपोर्ट तुमच्या तालुका लेवला पासून तुमच्या घरा कडेन व्हरून दवरपाचो तो आमी मेंटेन केला. आमी आत्तां म्हणजे जर कालचे बजेट जर कोणी आयकला आसत जाल्यार मुख्यमंत्री FPS म्हणजे मुख्यमंत्री फेअर प्रायस शॉप ही योजना आमी जाहीर केल्या. ह्या योजनेच्या अंतर्गत तुमचो इन्सेंटिव्ह जो आसा म्हणजे तुमचे कमिशन जे आसा पळय न्ही हे कमिशन नक्कीच आमी वाडयतले. ती कशा पद्दतीन डिझायन करप हे डायरेक्टर आणि तुमचे एसोसिएशन मेळोन ठरोवपाक लायता. ओके, तुमकां बऱ्या पद्दतीचे कमिशन मेळचे कारण तुमी सगळे जाण लोकां कडेन अशा पद्दतीच्यो बऱ्यो सर्विसीस दिता. त्या खातीर हांव तुमचें खरोखरूच अभिनंदन करता.
खुबशे जाण कॉपरेटीव माध्यमांतल्यानय चलयता, थोडे जाण इंडिव्हिज्युअल माध्यमांतल्यानय चलयता. सांगे तालुक्यातल्या विलियन भाटी वाठारात दिसाची चोरी जाली. चोरांनी एस मनीषा नायकाच्या घरात कोणूच नाशिल्ल्याचो फायदो घेवन कपाट फोडून सुमार 2.5 लाख रुपया मोलाच्यो भांगरा वस्ती आणि 20,000 कॅश लुटले. सांगे पोलीस प्रकरणाची चौकशी करतात. चली आणि चलयो घरा येयल्या उपरांत दार आणि आलमार कोणे तरी फोडल्या अशें तेंची नदरेक येयलें. पळयल्या उपरांत कळ्ळें भांगरा वस्ती आणि 20,000ची कॅश फारायल्या. घरच्यांनी सांगे पुलिशेंत कागाळ केल्या. पुलिसांनी थळार वचून सुण्याचो आधार घेत तपास केलो, पूण पुलिसांक अजून पुरावे मेळ्ळे नात. भितर आमी सगळे कामां आनी हांव कामां वयता, मागीर भाव स्कुला वयता. मागीर तो स्कुला साकून एका सुमार पावलो तेन्ना दारां लॉक मोडलें आसलेलें आनी तो घरा भितर एंटर जालो तेन्ना सगळे आरमार बीन फोडले आसलेले, कपडे बीन नाक तशे आसलेले, पडलेले सगळे नाक तशे आसलेले. मागीर आमी पळय जाल्यार तितूंतली कॅश आनी भांगर नासलेले. भितर येयले तेन्ना तुमकां कळ्ळें की तें आरमार बीन फोडली म्हणून? भाव पयलीं भितर एंटर जालो न्हू स्कुला साकून येतना. मागीर तेणी पळयतकीर शेजाऱ्या कडेन गेलो आनी माक फोन केलो. मागीर मा 2:20 म्हणल्यार पावली, तेचे फाटोफाट 2:30 म्हणल्यार हांव पावलें. मागीर पुलिसांक फोन केलो, पुलिसां टीम येयली. मागीर तेंगे फॉरेन्सीक टीम येयली हें फिंगरप्रिंट चॅक करपा आनी मागीर तेंगे डॉग स्क्वॉड येयल्ली. आतां ती आरमार फोडली ती कित्यान फोडल्या? ती आमचीच पारय घेवन तेंच्यांनी तेजेर मारून फोडला. आनी सद्या तितून आतां आसल्या तें तुमचें कितें कितें ना जाल्लें आसा? आमची फिंगरींग ना जाल्ली आसा, मास्कत ना जाल्ली आसा आनी कानाचे ना जाल्ली आसा आनी कॅश आसलेले ते ना जाल्ले आसा. अरावंड भांगर कितले रुपयाचे अशें आसलेलें? आतां भांगराची रेट वाडले न्हू, पयलींची ती सांगपा जायना न्हू. अरावंड 1-2 लाखा वयर आसतले. आनी कॅश कितले आसलेले? कॅश आसता 15-20 आसताले. हे घडणुके उपरांत गांवकारांनी पुलिसांचे कार्यक्षमतेचेर प्रश्नचिन्ह उबें केलां. फाटल्या म्हयन्यांत रिवोणा पंचायत वाठारांतल्या एका देवळांतली फंड पेटी चोरून व्हेल्ली. ते चोर अजूनय पुलिसांक सांपडले नात. तशेंच पुलीस स्टेशना सावन फकत 200 मिटरांचेर आसलेल्या सांगे शारांतल्या विठोबा रखमाय देवळांतले देणगी पेटी आनी पुजेची वस्तूय चोरयेक गेल्यात. देवळांत CCTV कॅमेरे आसूनय आरोपी मेळूंक नाशिल्ल्यान लोकांनी निर्शेवण्यो उक्तायल्या. पंच आसा आनी मनीषा नायक हेंगे घरां चोरी जाली आसा. मागीर आमकां कळटना आमी येयली, मागीर आमी पुलिसांक कंप्लेन दिली. पुलीस येवन तेजो पंचनामो केलो आनी तेंगे सगळे पयशे बी पयशे ना जाले. 2 लाख सुमार तेंगे हे जाले आसा. अरावंड कितलो भांगर तेंची हें जाल्लें आसा? भांगर तेंगे खूब हें जालें आसा. असो बरो खर्च येयलो आसा तांकां. पुलिसांनी मातशी बेगीन इन्क्वायरी करची. फोडले म्हणून मनीषा महादेव नायक हेजी 4 वर्स पयलीं मिस्टर जो आसा तो एक्सपायर्ड जाल्लो आनी घरांत 2 चली भुरगीं आनी 1 चलो भुरगो धाकटा आनी चली भुरगी 1 शिकता आसा. आनी जेन्ना न्यूज कळ्ळो की घर फोडलें म्हणून हांव पळोवपा आयलो. प्रत्यक्ष पळयत जाल्यार दार फोडलेले आसा, आलमार फोडले आसा आनी परिस्थिती तुमी पयली आसा. थोडेशें भांगर जें आसा तें तेंचे थोडे व्हेलें आनी पेमेंट 2 म्हयन्याचे 20,000 आसलो. एक भांगराची जर अंदाज केलो 1-2 लाख सुमार जातलो तें व्हेलें आसा. ते नंतर कंप्लेन जाली. पुलीस इन्वेस्टिगेशन करप चालू आसा आनी अशें दिसता की पुलिसान तेजे बेगीन चवकशी जी आसा ती करची अशी आमची एक मागणी गांवची. आनी प्रत्यक्ष पुलिसांनी चवकशी करची ते परस आमी बी फॉलोअप करीत रावतले पुलीस यंत्रणे कडेन किंवा PI जे आसा तेंचे कडेन. आनी जाता तितले बेगीन जो शोध जो आसा तो लावचो आनी चोरां धरचे. आनी पुलिसां आनीक रिक्वेस्ट आसा की हेजे फुडें बी अशें पेट्रोलिंग वगैरे आसा तें करचें. कित्याक रातचे आतां चोर जे आसा ते दिसान चोरपाक लागले आसा आनी सगळ्या गांवांत जर एक भयानक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा कारण सगळे लोक भिले आसा. ह्या दृश्टीकोनाच्यान पुलिसान पेट्रोलिंग करचें आनी गांवांत जो भंय जो आसा तो मातसो कमी कंट्रोलान हाडचो अशी पुलिसां रिक्वेस्ट. इतलो तेंप हडबडीत उरलेले सालिगांवचे रस्ते जाग्यार पडपाक लागल्यात. खास करून सांगोळ्याच्या विठ्ठल रखुमाई देवळा कडल्या रस्त्याचे हॉटमिक्सिंग सुरू जालां. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान खड्डेमुक्त गोंयची घोशणा केली आनी मांडवी पोलापंच्यान कितलेशेच उदक व्हांवून गेलें तरी गोंयांत कितल्याशाच वाठारांनी बाबत रस्ते पळोवपाक मेळटात. इलेक्शन लागीं पावलां, आमदार सक्रीय जाल्यात. इलेक्शनाच्या तोंडार केल्ली कामां लोकांची यादीत उरतात. हो फंड आसूं येता
पोरू सुरू केल्लें काम कुपत पडलें. आतां तें चालीक लागलां. कितें आसूं, सालिगांवचे रस्ते जाग्यार पडपाक लागल्यात. गेल्या वर्सा पावसान सरान हाफ द रोड्स ऑलमोस्ट ऑफ अ विलेज कंप्लीट केल्ली हॉट मिक्सिंग, बट पावस बेगीन येयल्ल्या कारणाक लागून कांय रस्ते उरलेले. सो इंटरनल विलेज रोड्स बा उरलेले, मेनली मोंतिविला एंड मोरोड उरलेले आमचे रोड्स. सो दिस टायम सरान आतां पयलींच स्टार्ट केला वेरी अर्ली ऑफ द हॉट मिक्सिंग ऑफ द रोड्स. सो आमी एक क्वेश्चन मांडलेलो, द 2 cars couldn't pass by on this behind road simultaneously at one time. So आमी सराक request केल्ले. So he told us give us a resolution. People also headed for a gram sabha that मातसो रोड मातसो वायडन करचो म्हणून. So resolution आमी सराक दिले and he too did that too also. So the hot mixing of the roads, the Montivilla and Morod internal roads. Also we requested sir to hot mix the church compound parking area hati. It's a very big stretch. We requested sir, he agreed to that too. So he's ready to do that too for us. So thank you sir very much. I would like to thank the farmers from Montivilla, Morod, Chogam Road via Baroswada up to Chogam Road for their sacrifice and their adjustments what they have done. It was a long pending work that is being done now. I would thank sir for every little bit he is doing for our village. Thank you sir very much. आज आमच्या भाईच्या हातीनसून हे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग शुभारंभ केल्ले आसा. तशीच आमच्या भाईन खूबशी कामां केल्ली आनी चडशी कामां आतां आमच्या भाईच्या हातीनसून जाल्या. अशेंच आमी देवा कडेन मागुया की हेजे फुडें आनी कितें कामां आसा ती आमची सगळी आमच्या भाईच्या हातीनसून जावची. आनी म्हाजी 2 उतरां सांगू ना, देव बरें करूं. रस्तो रुंदीकरणाचो प्रस्ताव आडकून पडलेलो. कांय शेतकारांची जमिनी तेतून वयताल्यो. लोकांनी आपल्यो जमिनी दिल्ल्यान रुंदीकरणाचो मार्ग मेकळो जाला. आतां रुंदीकरणाकय सुरवात जाल्या. आयकात थळावो आमदार केदार नायकाक. एक लॉंग पेंडींग डिमांड आनी हो डिमांड फक्त हॉट मिक्सिंग रोडाकूच नाशिल्लो पण वायडनींग ऑफ रोड. कित्याक हो रोड डायरेक्ट वता आनी चोगम रोडाक कनेक्ट जाता. ताका लागून म्हाका दिसता गरजेचें आशिल्लें की 2 गाडयो सरपंच नगराच्यो 2 गाडयो ह्या वाठारांतल्यान सुटप आनी हे वायडनींग करता आसतना खरेंच मोठे काळीज दाखयल्लें आसा आमचे शेतकार भाव. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे मित्र आविटो एंड फॅमिली तेंचोय व्हडलो हितून वांटो आसा. तेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केला. सो म्हाका दिसता गांवच्या उदरगतीक लागून आमचे शेतकार भाव आमचे सगळे फ्रेंड्स आसा तेंच्यांनी सरपंच नगराचे सॅक्रिफायस करून आपलो थोडो जागो ह्या वायडनींग ऑफ रोडाक दिलेलो आसा. आनी हेजो फायदो पुराय फायदो जो आसा आमच्या सालिगांवचे लोक आसूं, आमच्या सांगोळ्ळेचे लोक आसूं, आमच्या गिरीचे लोक आसूं आनी ऑल टुगेदर म्हाज्या कन्स्टिट्युएन्सीक हेजो फायदो जातलो. सो लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो स्पेशली SP गोमिस्ती कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन रोडा बद्दल फॉलोअप करताले. विल्मा आनी एलेक्स ते कंटिन्युअसली ह्या रोडाक लागून म्हाजे कडेन फॉलोअप करताले. आमची पंचायत सरपंच सगळे पंचायत मेंबर आयज ते सगळे खुशी आसा की तेंचें काम जें आसा एक लॉंग पेंडींग डिमांड म्हणजे 10 वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं हो डिमांड आशिल्लो आनी काम हें जायनाशिल्लें. हें काम आमी आयज घेतलां. आयज सुरवात करता. हॉट मिक्सिंग आयज कंप्लीट जातलें आनी सांगला दिसा हेजो फायदो जो आसा आमच्या सांगोळ्ळेच्या लोकांक, गिरीच्या लोकांक, सालिगांवच्या लोकांक आनी म्हाज्या पुराय कन्स्टिट्युएन्सीक जातले. हेजो कॉस्ट जवळ जवळ 3 करोड आसा. आमी काल पयला आसतना तुमी 5 करोडाचो रोड आमी गिरीन सुरवात केल्लो. आयज हांगा 3 करोडाचो हेजो एक्सपेंडिचर आसा. सो अशी मोठी कामां म्हणजे रोड जे उरलेले आसा आमी पयलींच बेगींतल्या बेगीन सुरवात केल्या. जे करून मनसुना पयलीं जाता इतले रोड कंप्लीट जावन ऑलमोस्ट आमचे 70% रोड कंप्लीट जाल्या. पूण उरलेले सुद्दां जे रोड आसा ही आमी ट्राय करता की आमच्या पावसा पयलीं कंप्लीट करपाक लागून. आयचे घटकेक फायर सेफ्टीचे जागृताय आणि प्रात्यक्षिका घडोवन हाडप काळाची गरज जावन रावल्या. फायर सेफ्टीचे म्हत्व ओळखून कळंगूट JCIन खाशेले फायर सेफ्टी अवेअरनेस घडोवन हाडले. तो यशस्वी करपाक कळंगूट पंचायतीचो बरो सांगात लाभलो. कळंगूट JCI प्रेसिडेंट रिया परवान सांगलें. काळाची गरज ओळखून JCI सेगीतपणान पावलां उबारत आसा. देशभरच्यो घडणुको पळयल्यो जाल्यार फायर सेफ्टीचे बाबतींत लोकांक जागृत करप, आणीबाणीच्या वेळार उजो कसो हाताळप त्याची प्रात्यक्षिका लोकांक करून दाखोवप भोव गरजेचें. हे मतींत दवरून थळावे पंचायतीच्या जोड पालवान कळंगूट JCIन कळंगूट वाठारांत फायर सेफ्टी कार्यावळ घडोवन हाडली. आयकात कळंगूट JCI प्रेसिडेंट रिया परवान दिल्ल्यो डिटेल्स. When we talk about a need for the hour program, fire safety awareness program becomes one of the most important ones.
Why? Because we have just seen for the few months back, we have seen the major outbreak that caused the entire country to shake in and be empathetic towards the people, and that is why we have conducted this program, fire safety awareness program, in association with Village Panchayat Kalangut. The main aim of this was to make people aware about what are the different types of extinguishers that are present, what are the steps that they can take. And I think so with the help of our fire department, that aim is surely successful. I thank a lot to our Sarpanch, Mr. Joseph Sequeira. We just had a spark, we just had an idea to conduct this session, and we approached the Panchayat and they never said yes. And because of their unwavering support, I think so all this has been possible. Not forgetting the ones who had participated. They just did not participate. They were active members who wanted to bring a change into the society. And those are the responsible members who we really thank. The entrepreneurs, the hoteliers and the locals. Not one individual who was kept behind and who did not take something away from this program. So I thank each one of them who are present for the program and the ones who have contributed towards the program. Thank you so much. म्होवाळ सुरभूत संगीत, कलाकारांचो प्रभावी अभिनय आणि लावणी नृत्याच्या दिल खेचक सादरीकरणाक लागून चांदेल पेडणेचो लावणी भुल्ली अभंगाला या संगीत नाटकाचो प्रयोग उंचायेर गेलो. जगदीश दळवीचे हे नाटक सातेरी हौशी नाट्य मंडळान सादर केले. लावणी आणि अभंगामधलो संघर्ष मांडपी कथानक, रामदास परबाचे प्रभावी दिग्दर्शन, कलाकारांची लाजवाब अदाकारी, हर्षदा बागायतदार हे गुणी अभिनेत्रीची मोनेळ घालपी दिलखेचक नृत्य अदाकारी, शिवानंद दाभोलकराचे ऑर्गन वादन, तबलो, ढोलक आणि पखवाजाचेर लाभलेली चैतन्य गावस, गोविंद नाईक आणि भिसे गावसाचो सांगात, शुभम शिवानंद दाभोलकराचे मंजिरी वादन, दीपज्योती रंगमंचाचे कल्पक नेपथ्य अशा तंत्रीक गजालींनी नाटकाक वेगळो आयाम दिलो. नेपथ्य संकल्पना आणि दिग्दर्शन नाट्यभूषण रामदास परबाचे असले. निळोबा जाल्ल्या श्रीकांत गावसाक हेर कलाकारांनी तितल्याच ताकदीचो सांगात दिलो. घेऊया सुरबूस पदांचो आस्वाद. विशाल झालं पाहिजे. प्रेम रंगी रंगता, प्रेम रंगी रंगता, प्रेम रंगी रंगता, आनंद पसरे दशदिशा. प्रेम रंगी रंगता, प्रेम रंगी रंगता, अमृताचा उगम आहे जीवनी. अमृताचा उगम आहे जीवनी फुलते.
गीता सांगे योगेश्वर तो पाठाला जसे पावे तसेच घडते वसने गोपी थोरीचे. आपण दिलेल्या आशीर्वादाचा आहे त्याच्या तेजानं माझा देह उजळून निघाला आहे. जगाचा नटनायक श्रीहरी जगाचा नटनायक श्रीहरी नांदतो हृदयाच्या मंदिरी नांदतो हृदयाच्या मंदिरी जगाचा नटनायक श्रीहरी जगाचा नटनायक श्रीहरी नांदतो हृदयाच्या मंदिरी नांदतो हृदयाच्या मंदिरी. तुला कीर्तन करायला कोणी बोलावलं इथं? पण ज्या अर्थी ईश्वराने कामशक्ती निर्माण केली प्रेरणादायक बनवली त्या अर्थी तिची थोरवी वेगळी सिद्ध करायचं काहीच कारण नाही. ही शक्ती माणसाला भोगी बनवण्यासाठी नसून योगी बनवण्यासाठी आहे. तिचं नियमन केलं उद्वीकरण केलं तर कुणाकडे हाजी आजी करण्याची गरजच पडणार नाही. दौलत जाज्या बळीना मंगलाचना दौलत जाज्या बळीना मंगलाचना सत्ये पुरती नाही त्याने माझा नमविला सत्ये पुरती नाही त्याने माझा नमविला दौलत जाज्या बळीना मंगलाचना दौलत जाज्या बळीना मंगलाचना. लावणीला सर्वतोपरी दर्जा मिळवून द्यायचा. ज्याप्रमाणे अभंग तुकयाचा आर्या मोरोपंताची ओवी ज्ञानेशाची तशी लावणी या प्रभाकराची असे शब्द निघाले पाहिजेत प्रत्येकाच्या मुखात. गुलजार नार नकरेल फार ज्वानी तनावणी आले गुलजार नार नकरेल फार ज्वानी तनावणी आले डौलात काल कमळे हाल गणशी गणपती
फुलली अभंगाला आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.